मोगाचेनो सांताच्या जिणी कथा आटापच्या तांच्या मेटांनी कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत हांव तुमकां मागतां. आज आमी बागेवंत जोसेफा नवाल गिर्बेस हिचें स्मरण करता. तर मुकलो थोडो वेळ ह्या वर्थ्या बागेवंता विशयान समजून घेवंक करसिया. 1820 इसवेंत स्पेनांतल्या फ्रांसिस्को नवाल करास्को आनी जोसेफा गिर्बेस म्हणल्या देवोत जोड्याक मलगडें भुरगें जावन जोसेफा जल्मालें. शिकप शिकोवंक इस्काल नातली तरी ती वाचूंक आनी बरोवंक ती शिकली. तिच्या आवय बापायंतावन गूंड भवार्थ, भोगतीपण, कामांतय उर्बा आनी सदांच कुरपेंत रावंक ती शिकली. भुरग्यापणांतूच मोरयेंतय तिका विशेश भक्त आसली. 13 वर्सां प्रायर तिची आवय अंतरली. घरा ती मालगडी जावन आसल्यान आवयच्या मरणा नंतर सगळ्या कुटुंबाची जबाबदारी तशें आपल्या पिडेस्त व्हडली मांयची सेवा करची जबाबदारी तिचेर पडली. ती तिणें वर्त्या मोगान पाळली. कितलें काम आसल्यारय आपलें मागणें आनी भक्ती करण्यो ती बिलकूल सांडिनातली. 18 वर्सां प्रायर तिणें निश्कळपणाची आंगवण गुप्तीशी केली. मागण्याचो स्पिरीट, खालतेपण, बोळेपण आनी विशेश रितीन पेल्याची सेवा आनी मोग करचे शेगूण तिजे थंय उपजालें. थोड्या तेंपा उपरांत ती कार्मेलीत 3ऱ्या वोर्तीक, आतां आमी सेक्युलर कार्मेल ओर्द OCDS म्हणटा हेका भरती जाली आनी आपलें आपोणें साद्य रितीन जियोंक लागली. जायत्यांक आपल्या घराच क्रिस्ती मौल्या विशयांत तशें आत्मीय शक्ती विशयांत ती शिकयताली. जायत्याच्या कुटुंबांत शांती स्थापीत करूंक ती शकली. आडवटेक गेल्ल्या जायत्या स्त्रियांक तिणें जाणटेकायेन फाटीं हाडलें. क्रिस्तांव चलयांच्या शिकपाक तिणें जायतो वावर केलो. शिवणेच्या कामांत विशेश प्रवीणता जोडिल्ल्या तिणें धर्मार्थ शिवणेची क्लास सुरू केली. ह्या शिकवणे बराबर पुवीत पुस्तकाचो नियाळ, मागणें आनी देवाक हरसूंच्यो जायत्यो हेर संगती तिणें थंय मांडून हाडल्यो. अशें बरी समाज तशें बरें फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक ती वावुरली. तिच्या बागेवंत जिवितांतल्यान प्रेरीत जावन जायत्या तरणाट्या धार्मीक जिविताक प्रत्येक जावन कार्मेलीत भितरल्या माद्रींक रिगोवंक तिणें मेटांक हाडली. 1893 इसवेंत ती देवाधीन जाली. कार्मेल मायेचेर आनी तिच्या बेंतिणीचेर विशेश भक्त तिका आशिल्ल्यान तिच्या विनंते प्रमाणें तिका कार्मेलीत नेसनांतच निकेपिली. तिची कूड कुसान आसतना आजय तशीच आसा. 1930 आनी 6 इसवेंत स्पेनांत अंतरीक क्रांती जाल्ले वरवीं ह्या संबंदीत आशिल्लीं सर्व दस्तावेजां नास जालीं. 1980 आनी 7 इसवेंत बागेवंत पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान तिका बागेवंत म्हूण पासारलें. बागेवंत जोसेफा नवाल गिर्बेस संवसारांत ती जियेली तरी केदींच संवसाराची जावन ती जियेली ना. बगार सर्गींची जावन ती जियोवन प्रकाश दिवन सर्गींची रूच दिवन जियेली. म्हजो उद्देश म्हजें जिवीत लाबोवचो न्ही, बगार बागेवंत करचो म्हूण ती सदांच म्हणटाली. मात्र न्ही, सदांच त्यागन भरलेली जिणी ती जियेली. देवा मुखार आमी कितें जावन आसाव तेंच आमी जावन आसाव. भोव नितळ उद्देशान आमी सर्व कामां करीचे. हाचे उपरांत कितें तरी आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यार तें मौनपणी वाद विवाद नासता आमी स्विकार करीचे म्हूण ती म्हणून शिकयताली. तर मोगाच्यानो
संवसारांतच रावन सर्गींचें जिवीत जियोवन हेर जायत्यांक तें जियोवंक प्रेरीत करन सर्गींचो मुकूट जोडल्या बागेवोन जोसेफा नावाल गिर्बेस हिचें स्मरण करतना आमचें चालतें जिवीत बागेवंतपणी जियोवंक प्रयत्न करया. ह्या नियाळांत भाग घेतल्या तुमकां सुमेस्तान देव बरें करूं. बागेवोन जोसेफा नावाल गिर्बेस आमा बसोत विनंती कर.